Welcome back to Inqua News. Chief Minister Pramod Sawant inaugurated newly constructed Panchayat buildings at Mollem and Kerim under the Deen Dayal Panchayat Raj Infrastructure Development Scheme. The event was attended by Health and TCP Minister Vishwajit Rane and MLA Devya Rane. The Chief Minister said the modern facilities will strengthen grassroots governance, improve service delivery, and bring administration closer to citizens in Sattari. राणे यांच्या वाढदिवसाच्या निमित्तान आज आमच्यामध्ये असतात आमचे आरोग्यमंत्री डॉ. विश्वजीत राणे, त्याचबरोबर मोल्ले आणि केरी पंचायत या दोन्ही पंचायतीचे इनॉग्रेशन आज म्हज्या हस्ते जाले. मोल्ल्या पंचायतीत अप्रॉक्सिमेटली 60 lakhs ऑफ रुपीज केरी मोल्ल्या पंचायतीच्या स्वतःच्या फंडांतल्यान ही पंचायत डेव्हलप केल्या आणि केरी पंचायत आमच्या दीनदयाळ पंचायत फंड अप्रॉक्सिमेटली 3 कोटी रुपया खर्च करून एक बरी सुंदर अशी पंचायती त्यांचो हॉल आणि बाकीचे सगळ्यो अम्युनिटीज ह्यो हांगासर केल्या. हांव डॉ. देविया राणे हांचे समेस्त गोंयकारांच्या वतीन वाडदिवसाच्यो उर्वरीत परबी भेटयता. भारतीय जनता पार्टीच्या वतीन हांव तांकां वाडदिवसाच्यो परबी भेटयता. मॅडमीन आपल्या वाडदिवसाच्या निमित्तान मोल्ल्या पंचायत आणि केरी पंचायत हाका दोनूय पंचायतीक भेट दिल्या म्हणपाक काय हरकत ना. इतक्यो बऱ्यो सुंदर पंचायती लॉंग पेंडींग म्हणजे वेगवेगळ्या कारणां खातीर ह्यो दोनूय पंचायती पेंडींग उरताल्यो त्यो तेंच्यांनी आपल्या वाडदिवसाच्या निमित्तान उक्तावण करून दोनूय पंचायतींतल्या लोकांक भेट दिल्ली आसा. आमी सातत्यान अंत्योदय, सर्वोदय आणि ग्रामोदय ह्या तत्वाचेर काम करता आणि म्हणून ग्रामपंचायतीचे इतले बरे इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी बिल्ड करता जेणे करून ते फक्त सरपंच आनी पंचांक बसपा खातीर न्हू. हे ग्रामपंचायतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आसता ते प्रत्येक गांवच्या लोकांचो तेजेर अधिकार आसता. गांवच्या लोकांक तेजो बरो फायदो जावचो, गांवच्या लोकांक तेजी सोय मेळची, गांवच्या लोकांक फॅसिलिटीज मेळच्यो, गांवच्या भुरग्यांक फॅसिलिटीज मेळच्यो म्हणून अशा पद्दतीचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आसता. म्हाजी दोनूय सरपंचाकूय रिक्वेस्ट आसा तातूंत जाल्यार हाजो फायदो वेगवेगळ्या म्हणजे आमी म्हणटा तशें वेगवेगळ्या कम्युनिटी हॉलाचो उपयोग गांवांतल्या महिलांच्या खातीर करचो, गांवांतल्या भुरग्यां खातीर करचो आनी चडांत चड उपयोग गांवांतल्या लोकां खातीर कसो जाता हो तेंच्यांनी पळोवचो. आज मोठ्या संख्येन वाडदिवसूय आनी उद्घाटन म्हणून तुमी सगळे जाण जमल्यात. हांव खरोखरूच मॅडमीचें खूब अभिनंदन करतां कारण आपल्या पुराय मतदारसंघातलो डेव्हलपमेंट खूब बेगीन म्हणजे 4 वर्साच्या काळात तांच्यांनी जो डेव्हलपमेंट जर केला तो पळयत जाल्यार कोणाकूय नवीन आमदाराक इट इज नॉट पॉसिबल.